पळयलां जातलें एक विक्ट्री सेलेब्रेशन करता पळय त्या दिसा कशें डायवर्ट जाता पळय तें जे आमच्या गोंयांक कांयच लिंक ना आनी गोंयकारांक आमकां कांयच फायदो ना जितले आमच्या गोंयांक जितले आमच्या ह्या मानकुल्या गोंयान एक बर्निंग इश्यूज आहा ते सोडून ते डायवर्ट करपाक वो आमकां इनरेलिवंट इश्यू त्या दिसा विक्ट्री दिसा आमकां दिश्टी पडलो जालो डायवर्ट आनी अहेच आमकां गोश्टी जेन्ना गव्हर्मेंट आमचो गोवा गव्हर्मेंट जेन्ना बॅकफुटाचेर पावता तेन्ना कोणाकूय तरी हे कोणी भायले येवन हे आमचें डिस्ट्रप्शन करून डायवर्ट करून आमकां जे आमी फुडें घेवन वयता तांकां बॅकफुटाचेर हाडटा आनी तीच गोश्ट जाली आयज आमची. नमस्कार गोंयकारांनो, आयज म्हजो हो धाकटुलो असो व्हिडिओ जे झेन झी CJP आनी आमचे गोंयचे तरमायज जें उतर हांव म्हणना जें आमच्या पॉलिटिशनान म्हटलेलें पळय तें उतर हांव मातशें यूज करता, मातशें रागात जायनाका. दिल्लीक येदें व्हडलें आंदोलन जालें नीटाच्या पेपर लिकाक लागून आमच्या युनियन मिनिस्टराची रेजिग्नेशन मागपाक आनी दुसरे डिमांड जायतो मारपेट जालो. पूण जेन्ना यूथ भायर सोदता तेन्ना असली आंदोलनां जो डिमांड आहा ते सदांच सक्सेस जाता. तुमी खंयच्याय पार्टयेचे आसोन वो तुमी कोणाचे फॅन आसो पूण जेन्ना युनिटी दाखयतात तेन्ना हो पळय असले आमकां एक्शन जाता आनी एक आमचे डिमांड मेट जाता. परस तुमकां म्हजें सल्यूट. तशेंच गोंयानूय एकठांय जाले, CJP जाली, झेन झी जाले आनी आमचे गोंयचे म्हटलेले पळय ते तरमायटूय एकठांय जाले. 3 प्रोटेस्टां जालीं आनी ह्या प्रोटेस्टान जो युथाचो पावर कितें आहा पळय तो दाखयलो. जावं रेजिग्नेशन जातोच पळयलां जातलें एक विक्ट्री सेलेब्रेशन करता पळय त्या दिसा कशें डायवर्ट जाता पळय तें जे आमच्या गोंयांक कांयच लिंक ना आनी गोंयकारांक आमकां कांयच फायदो ना जितले आमच्या गोंयांक जितले आमच्या ह्या मानकुल्या गोंयान एक बर्निंग इश्यूज आहा ते सोडून ते डायवर्ट करपाक वो आमकां इनरेलिवंट इश्यू त्या दिसा विक्ट्री दिसा आमकां दिश्टी पडलो जालो डायवर्ट आनी अहेच आमकां गोश्टी जेन्ना गव्हर्मेंट आमचो गोवा गव्हर्मेंट जेन्ना बॅकफुटाचेर पावता तेन्ना कोणाकूय तरी हे कोणी भायले येवन हे आमचें डिस्ट्रप्शन करून डायवर्ट करून आमकां जे आमी फुडें घेवन वयता तांकां बॅकफुटाचेर हाडटा आनी तीच गोश्ट जाली आयज आमची. आयज त्याच लोकांनी तर गोंयचे इश्यू मांडलेले त्याच जाग्याचेर कितलो आमकां बुस्ट मेवता आसलो पूण ना. सो हितून गोंयकारांनो तुमी दोळे उक्ते करात हो कशें डायवर्ट करता पळय तें आनी कशें आमकां पिशार काडटा पळय ते गोंयकारांक. आयज त्याच दिसा आमकां गोंयकारांचेर जावं 39A कालापूरचो इश्यू मागीर आमचो ड्रग्स क्रायम रेट आनी गोंयान पळय नाका आसलेल्यो गाजनेरी जाता त्यो तर आयज त्यो मातशा उक्तार थिंगा तर मांडलेले आमकांय बरें दिसतासलें कित्याक आमी रस्त्याचेर येता जस्टीस मागता पूण ना. आतां ऑपोजिशन जे 4:30 वाजता धाकटे आमच्या हितून आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर जो एक्टिविस्ट आहा न्यूज आहा ते प्लॅटफॉर्माचेर येवन आपणाचे पळय उडवीक दाखयताले ते आयज थोडे आतां भायर सरलेल्या कडेन आपणाची पार्टी स्ट्रेंथन करपाक जावं ती नॅशनल पार्टी वा रिजनल पार्टी आयज तुमच्याच मध्ये डिस्पोट ना, तुमच्याच मध्ये एकवट ना, तुमच्याच मध्ये डिस्ट्रप्शन जाल्ल्या कडेन आहा ते तुमी पयलें हें करात गोंयकारांक सांबाळच्या पयलें आनी सदमोशात तुमी एकल्या कडेन तुमचे कडेन हें झाड रोमलां पळय तें मून गेलां पळय तें झाडाक घालोवपाक तुमचे कडेन कांयच जावपाचें ना. हालीं गोंयकारांक तुमी पिशार काडपाचे गेल्या पार्टीच्या गेल्या पयशा भशेन ताका लागून एकठांय येवन तुमी तें झाड उमटून काडपाक ती ताकद आसतली आनी गोंयकार दितले. पूण तुमी एकलो वयशात तें तुमचे कडेन जावचें ना आनी गोंयकारांनी दिवपाची ना तेका साथ. आयज एसेंब्ली
3 दिसांची मान्सून असेंब्ली 3 दिसांची अनाउन्स केल्ल्या गोंया अप्रूवल जाली. तुमचो सही कितें आहा रे? फाटल्या असेंब्लीक पोंडाच्या बाय इलेक्शनाक लागून ते कटल केली. आता इतले आमचे बर्निंग इश्यूज आहा गोंयांत 3 दिसांनी जातले. तुम्ही हाली तुमची पार्टी स्ट्रेंथन करूंक ना. गोंयकारांचे हे सॉल्व करतले तुम्ही इश्यूज. तुम्ही पार्टयेचे इंटरेस्ट, तुमचे सेल्फ इंटरेस्ट आणि गोंयकारां तुम्ही मोरात म्हणून ग्रांटेड घेवन हेचेर विचार करात. पार्टी स्ट्रेंथन करात, नो डाऊट. पुढे एट द सेम टाइम तुम्ही यात एकठांय यात, नाल्यार जावपाचें ना. आनी ह्या मान्सून सेशनाक तुमचे पर्सनल इश्यूर गोंयांत पळय बर्निंग इश्यूज आहा ते म्हणत थिंगा, आनी तेजो आमकां निकाल दियात. नाल्यार बेश्टे अहें वेलान वचोन निसाब दाखोवन आमकां वयर TRP घेवपाक तेहलें करूं नाका. आतां आमकां ह्या पार्टी असेंब्लीन तुमी दाखोवया. ह्या 3 दिसांच्या तुम्ही क्वेश्चन कितें आहा रेज करता, गोंया खातीर कितें आहा पळय ती, आनी गोंयचे बर्निंग इश्यू त्या ह्या असेंब्लीन येवपाची चड गरज आहा. देव बरें करूं.